डेंग्यू केसीस एक्चुअली आमी पावसाळो जेन्ना स्टार्ट जाल्लो तेन्ना पासून डेंग्यूच्यो केसीस वाडपाक स्टार्ट जाल्ल्यो and there was a peak during the monsoon time. पूण आतां जशी जशी ताप पडटा, त्यो डेंग्यू केसीस कमी जाल्या आनी पयलीं जशें आमकां लोक येताले, जेंचे प्लेटलेट कावंट जे आसता ते खूब देंवताले आनी केन्ना केन्ना तेंचो तांकां फुडलो ट्रिटमेंटाची गरज आसताली आनी तांकां मेडिकल धाडपाचें पडटालें. पूण सिट्युएशन आतां तशें ना. केसीस खूब कमी आसा आनी the seriousness of the disease also is come down. So, do you get have patients in Chicalim Hospital and can they be treated here only as of now? हय, जे आमचे कडेन शक्य जाता ते हांगाच ट्रिटमेंट जाता सद्या तरी. सध्या कोविडाचे ना, इवन कोवीड सिट्युएशन सुद्दां सुद्दां बरें आसा हांगा. आमचे कडेन जे पेशंट येता, जे सरावंडींग एरिया किंवा ट्रॅवलर्स सुद्दां येता, ते आमी सुद्दां आतां 100 एक test on an average every day जाता आमचे. सो अशें दिसून जाता, कोण केन्ना कोण पॉझिटीव मेळना, केन्ना चुकून एक मेळटा. So overall condition covid wise also it is हांगा डेली टेस्टिंग चालू आसता? चालू आसता. सो डॉग बायट्सांचे